बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमेन. उमगच्या इष्टनो तुमका खर्मलित याजकाची नावे मोगसो प्रणाम. खर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो मंगळार. आमचो नियाळ आम्ही पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरतां. तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे पयल्या वाचपांत सांपावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राचेर आम्ही नियाळून आसां. आनी आयचे वाचप 8वो अध्याय वळ 1 ते 9 पर्यंत. आता चीत दिवन आयकुया. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, मासेदोनियेच्या पवित्र सभांक देवान दिल्ल्या कृपे देण्या विशयान तुमकां कळीत आसचे म्हूण म्हजी अपेक्षा. तांकां पारखूंक म्हूण आयिल्ल्या कश्टा संकश्टा मदें तांणी दाखयलेलो तो अपरिमीत संतोष भोव दुर्बळी तरी तांणी दिल्लें उदार दान एक भंडारस जावंक पावलां. आपले तांकी प्रमाणे आनी तांकी वर्ते पर्यंत आनी आपले स्वंत कुशेन देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आपणाक भागीदार करीचे म्हूण त्यो सभा आमचे लागीं परतून मागतल्यो. आनी आमी चिंतूक लेगून नातले तितले तांणी केलें. पयले आपणाकच देवाचे साकरेक तांणी समर्पण दिली आनी उपरांत देवाच्या कुशे प्रमाणे आमचे सेवेक ती लागली. त्या पासून तितान येदोळूच तुमचे मदें सुरू केल्लें तें दान धर्माचें काम ताणेंच वचून पंथाक पावयचें म्हूण हांवें ताका बोळ केलां. सर संगतींनी जशी तुमी पयलीं म्हणजे बावडतान प्रसंग करचे, उशरगायेन जणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामां आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशीच ह्या दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. हें हांवें सांगलेलें एक प्रमाण म्हणून तुमी चिंतिनाकात. हेरांची उमेदी विशीं उलोवन तुमचो मोगी तेच कालेतीचो म्हूण रुजू करचो म्हजो उद्देश. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची कुशी. देवाचें उतर हें. देवाची उपकार. भोवनी भयणीनो, चिंत्या एकलो नसतार आसा. दुर्बळकाय आसा, कश्टांत आसा. ताणें कितें करचें? ताचो खर्च उणो करचें. कश्ट आसा, संकश्ट आयल्यात, लॉस जालां जाल्यार ताणें खर्च उणो करचें. एकल्याक एक्सिडेंट जावन घाई जाला वा पिडेस्त जाला, ताणें कितें करचें? घायाक वखद करचें, रेस्ट करचें, परत्यान कुडीक त्राण आनी सकत जोडून घेवचें. हे सालते राजांव आमकां सांगता. पूण आज आत्तां आमी आयकल्ल्या वाचपांत जे कितें आमी आत्तां पयलें सांगलें ताका एक्झॅक्ट विरोध जाल्ल्यो संगती आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यो. कितें तें?
पळय सांग पावलो म्हणालो मासदोनियाच्या पवित्र सभांक देवान दिल्ले कुरपे देण्याविषयींत तुमकां कळीत आसजे म्हूण म्हजी अपेक्षा. मासदोनियाच्या पवित्र सभे विशयींत तुमकां हांव सांगूंक आशेता आनी तांचे विशयींत तुमी इल्लें समजून घेजे. कितें स्पेशल मासदोनियाच्या पवित्र सभेंत? कोरिंथकारांनी तांचे विशयींत समजोजे, तांचे तावन शिकजे जाल्यार कितेंगी स्पेशल आसजे मासदोनियाच्या पवित्र सभेंत कितें आसा? पावलो म्हणटा पळया, तांकां पारखूंक म्हूण आयिल्ल्या कश्टा संकश्टांमध्ये मासदोनियाच्या वयर कश्ट संकश्ट आयल्यात. कितें आयल्यात? तांकां पारखूंक, टू टेस्ट. तर मग भाऊनो आनी भयणीनो, कश्ट संकश्ट आमकां कित्याक येतात? पारखूंक, उडासतोरा, टेस्ट जारो. देव आमची परीक्षा करता. परीक्षा करना जाल्यार आमी ताच्या पाडतीन आसांव गे सैतानाच्या पाडतीन आसांव गे म्हूण कशें कळचें? एक भुरगो शिकला गी ना गे म्हणून टिचरी कशें कळटा? त्या देखून कितें करतात? इस्कॉलान तवळ तवळ टेस्ट दवरतात, परीक्षा. परीक्षेक आन्सर बरी ना जाल्यार ते भुरगो शिकला गी ना म्हणून कशें कळचें? हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार डाक्टर म्हणटा तें टेस्ट करीजे, हें टेस्ट करीजे. टेस्ट करना जाल्यार ताका कशें कळटा? तशेंच मासदोनियाकारांक कश्ट आयिल्ले, आमकांय कश्ट येतात. कितें येतात? पारखूंक, टेस्ट करूंक, उडासतोरा. त्या देखून कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी निराशी जावचे न्ही, दंडळचे न्ही. दंडळल्यार आमी गेले हांव फेल. पूण ते फूड केलें जाल्यार आमी टेस्टान पास जाता. ओके. मासदोनियाकारांक कश्ट संकश्ट आयल्यात. कित्याक आयल्यात? तांकां पारखूंक आयल्यात. आतां ह्या कश्टा संकश्टामध्ये ते कितें करतात? तांणी दाखयलोलो तो अपरिमीत संतोष भोव दुर्बळी तरी तांणी दिल्लें उदार दान एक भांडारच जावंक पावलें. पळया, कश्ट संकश्ट आयल्यात, ते नश्टांत आसात जाल्यार त्या संदर्भार तांणी दिल्लें दान उदार भांडार जावंक पावलें. फर्स्ट आमी कितें म्हळें? कश्ट संकश्ट आयले जाल्यार, बिझनेसान लॉस जालें जाल्यार आमी आमचो खर्च उणो करीजे, दान दिवचें उणें करीजे, मांस मासली खावचें रावयजे, नवे नवे वस्तूर घेवचें रावयजे, शॉपिंग करचें रावयजे, खर्च उणो करीजे. पूण हांगा पळया, मासदोनियाकार कश्टांत आसात, संकश्टांत आसात, बिझनेस लॉस जाला जाल्यार त्या संदर्भार तांणी दान दिलें. कोणाक दान दिलें? जेरुसलेमान आसच्या पवित्र सभेक. तांणी दान दिलें मात्र न्ही, ते म्हणटात पळया, आपले स्वंत कुशेन देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आपणाक भागीदार करीजे म्हूण तांणी आमचे लागीं परतून मागलें. तांणी दान धर्म केले मात्र न्ही, तांणी केल्ल्या वेळार कांय हांणी सांगलें आसतलें, तुमी कश्टांत आसात सायबा, पयलें तुमकांच जेवंक ना, पयलें तुमी तुमचें पोट भरा आनी उपरांत दुसऱ्या विशयी चिंता. दान धर्म मागीर पयलें, तुमी तुमचें घर सांबाळा. पूण ते म्हणाले, ना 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 ना, आमकां देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आमकां एक वांटो दी. जे कितें आमचे लागीं आसा तें आमी वांटून घेता. थोड्या सांता भक्तांची जिणी वाचली जाल्यार तांणी अशें मागलेलें आसा. तांकां पीड आयल्या, कश्टांत आसात ते,
ते म्हणटात आनी लिपिडा धाड, आनी केले कश्ट सोसूंक दी, जेजूचे कश्ट आमी अनुभव करूंक जाय, आनी लिपिडा दी. आमी मागता वे, आमी आमचेर आयिल्ली पिडा केदाळा वचोन दी म्हणून हेटी राखोन आसा. पूण हे सांत भक्तो ना, म्हाका आनी लिपिडा दी. तशेंच हांगा मासेदोनियेकार म्हणटात आमचे लागीं दुर्बळकाय आसा, आमकां कश्ट आसात, संकश्ट आसात, जाल्यार त्या कश्टांत आसच्या लोकांक कुमक करूंक आमकांय अवकाश दी, आमकांय कुमक करूंक जाय. आनी सांत पावलो म्हणटा आमी चिंतूंक लेगून नातलेलें तितलें तांणी केलें. आमी स्वप्नांत सय चिंतूंक ना हे इतले दान धर्म करतात, इतले उदार जातात म्हूण, तितलें तांणी केलां. त्या देखून म्हणटा तो कोरिंतकारांक, आळे मासेदोनियेच्या पवित्र सभे विशयी तुमी समजोजे. पळय तांची जिणी, पळय तांची जिणी. आतां अशें करूंक तांकां कसलें प्रेरण मेळ्ळें? कश्टांत आसतना सयती तांच्या की सडीत कश्टांत आसल्याच्या विशयी चिंतूंक तांकां खंय तावन प्रेरण मेळ्ळें? ती जाप मुखल्या वळींत सांत पावलो दिता. तो म्हणटा पळया, पयलें आपणाकच देवाचे साखरेक तांणी समर्पण दिलें, आनी उपरांत देवाचे कुशे प्रमाणे आमचे सेवेक ती लागली. तांणी कितें केलें? आपणाकच देवाचे सेवेक समर्पण दिलें. दे गेव देमसेल्स फर्स्ट टू द लॉर्ड. म्हणजे कितें केलें तांणी? आपणाकच देवाचे साखरेक तांणी समर्पण दिलें म्हळ्यार कितें? तांणी अशें मागलां आसतलें, बापा तुवें आमकां पयशे दिल्याय, तुवें आमकां आस्त दिल्याय, तुवें आमकां भलायकी दिल्याय, तुवें आमकां तें दिलाय, तुवें आमकां हें दिलाय, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका अर्गां दिता. आनी आज जें कितें आमचे लागीं आसा, जावं पुरो पयशे, जावं पुरो अधिकार, जावं पुरो भांगार, जावं पुरो तालेंतां, हें सगळं म्हजें न्ही, बगार तुजें. एखाद्या वेळा तुवें म्हाका दिवंक नातलें जाल्यार हें म्हजे लागीं आसतें ना आसतलें. त्या देखून हें सगळं तुजें. आतां सांग म्हाका, तुवें म्हाका दिल्ल्यो ह्यो वस्तू, ही बेसावां हांवें कशें वापरचें? पळया, मासेदोनियेकारान आपणाकच देवाचे समर्पेक सेवेक समर्पिले म्हळ्यार असल्या रितीचें मागणें केलां आसतलें. देवा, जें कितें म्हजे लागीं आसा तें म्हजें न्ही, तें म्हजें स्वंत न्ही, तें तुजें. कित्याक म्हळ्यार हांवें काम केलां वय, हांवें वावर केला वय, हांवें घाम पिळ्ळा वय, पूण तुवें बेसांव दिवं नातलें जाल्यार म्हाका मेळटें नासलें. हांवें काम केलां वय, हांवें घाम पिळ्ळा वय, आनी तुवें बेसांव दिलाय. त्या देखून हें तुजेंच, म्हजें न्ही. त्या देखून हांव तुका अर्गां दितां. तर आतां सांग म्हाका, म्हजे लागीं आशिल्ल्यो ह्यो वस्तू, हे पयशे, हो जागो, हो अधिकार, ही सोबाय, ही तालेंतां हांवें कशें उपयोग करीचे? तूं सांग. तूं सांगले बरें हांव करतां. आनी असल्या रितीच्या एका उक्त्या मनान तांणी मागलें देखून केदना देवान तांकां सांगलें, आळे थंय जेरुजलेमांत कश्टांत आसात, थंय बरगोळ आयला. जेरुजलेमांत बरगोळ आयिल्लो, जेरुजलेमांत बरगोळ आयला, आनी तुमच्याकी सडीत कश्टांत ते लोक आसात, त्या देखून तुजे लागीं कितें आसा तें दान दी. ताणें दिलें, ताणें दिलें. कशें साध्य जालें? तांणी थसल्या एका उक्त्या मनान मागलें. हें हांवें घडलेलें, हांवें घाम पिळ्ळो, वावर केल्लो, म्हज्या कश्टांचें,
हांवें जोडुल्लें, हांवें कितें दिजें, हें म्हजें म्हणून एका पयशाक 1000 गांठी घालून तांणी बांदून दवरलें जाल्यार देवान दी म्हळ्यार तें दिवंक तयार ना आसतें. म्हजें न्ही, कितें हांवें दिजें? नॅरो मायंडेड, अशीर चिंता. पूण त्या बदलाक ते कितें म्हणाले, देवा म्हजे लागीं आसा वय, हांवें काम केल्लें वय, हांवें घाम पिळ्ळलो वय, हांवें सतानितीन जोडल्लें वय, कोणोसय मांडो मारून हाडल्लें न्ही. पूण जाल्यार तें तुज्या बेसावान म्हाका मेळ्ळां. तुजें बेसाव नातलें जाल्यार म्हाका मेळटें नासलें. देवाचें बेसाव ना जाल्यार वावरड्यांनी वावर करचें व्यर्थ म्हूण किर्तनकार म्हणटा. हांवें वावर केलो, तुवें बेसाव दिलें, त्या देखून मेळ्ळां म्हाका. त्या देखून ह्या सकडाचो धनी हांव न्ही, तूं धनी. तूं सांग म्हाका कितें करीजे, तशें करता हांव. असल्या उक्त्या मनान तांणी मागलें, मात्र न्ही तसलें उक्तें मन तांचें तें आसल्यान केन्ना देवान तांकां सांगलें की आळे जेरुसलेमांत लोक कश्टांत आसा, तांकां इल्लें दी म्हणटाना तांणी दिलें. आनी तांकां कळीत आसलें आमी दिल्ल्यान कांय दुर्बळी जायना. बगार देव आमच्या गरजांक पावता, देव आमकां सांबाळटा. पयलें वाट. दुसरें, सौम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण ती जाणा आसली. सौम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण ती जाणा आसली. कसलें उदारपण? तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर दुर्बळो जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची कुशी. दुसरें कारण, दुसरें प्रेरण. देव वा जेजू, देव तरी त्या समासमपणाक तो लोबदोन रावलो ना. बगार म्हाका आनी तुका सोडोवचे खातीर ह्या संवसारी आयलो. आनी कशें तो जल्मलो, कशें तो वाडलो, कशें तो जियेलो, कशें तो मेलो, देव तो. तर ताणें तसलें उदारपण दाखयलां जाल्यार आमचे थंय तो उदार जाल्या जाल्यार हांवें हेरां थंय उदार जायजें की नाका. जेजूचें जिवीत तांकां एक प्रेरण जावंक पावलें, मात्र न्ही तांचे भितर तोच जेजू जियेतालो देखून त्या जेजूच्या प्रेरणाक तांणी सय घालें. कितले अपुरबाय पळय म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, कितली अपुरबाय. तर आतां एक गरज म्हज्या दोळ्या मुखार उबी जात आसतना हांव त्या गरजेक कशें स्पंदन करता. एक गरज, म्हजी गरज न्ही, दुसऱ्यांची गरज म्हजे मुखार उबी जात आसतना वा कश्टांत आसच्या गरजेक आशेवच्या एका व्यक्तीक हांव पळयत आसतना त्या परिस्थितीक हांव कशें स्पंदन करता. मासेदोनियाकारांनी केल्ले बरी तक्षण करूंक म्हाका जावचें ना. थोडीं करतीत, ना म्हूण सांगना, आसात तसली, देवा करगा, देवाचें बेसांव. पूण जायते जाणांक तशें करूंक जावचें ना. त्या देखून आमी कितें करता, सुरवेर आमच्या बोल्सान कितले गुळे आसात म्हूण आमी पयलें लेख घालता. दुसऱ्याक दिवच्या पयलें म्हजे लागीं कितलें आसा म्हूण आमी लेख घालता. आनी उपरांत आमच्या खर्चाक दवरून उरिल्लें तांकां दिता. वायट ना, सुरू करूंक ही एक बरीच रीत. टू बिगीन विथ, सुरू स्टार्ट करूंक अशें केल्यार इवणना. पयलें आमकां कितलें आसा म्हूण पळोवन उपरांत उरिल्लें हेरांक दिवचें. नो प्रॉब्लेम, सुरवेर तशें करयेत. पूण तितल्यारच रावलें जाल्यार तें क्रिस्ती लक्षण न्ही.
तितल्यारच रावलें जाल्यार क्रिस्ती लक्षण न्ही. सुरू करतना तशें करयेत, पूण उपरांत आनीकय इल्लें उदार करूंक, आनीक इल्लो त्याग करूंक, आनीक इल्लो सॅक्रिफायस करूंक देव आमकां आपयता जाल्यार वा वाट दाखयता जाल्यार तेन्ना आमी उदार जायचे. तेन्ना आमी उदार जायचे. त्या देखून कलकत्ताची मदर तेरेसा म्हणटा, तुवें दिताना तुका दुखोजे, तेन्ना मात्र दिल्ल्याक मोल आसा. दुखो नासतना दिलें जाल्यार ताका त्याग म्हणनात, ताका सॅक्रिफायस म्हणनात. तर मुगाळ भवन आनी भणीनो, मासेदोनियाकारांनी मागलेले मागणे आमचेय जावं दी, आनी तेन्ना म्हाका उदार जावंक साध्य जातलें. तशेंच देव म्हजे थंय कितलो उदार जाला तेय आमी पळोवया. हाच्या वांजलांत जेजू म्हणटा, देव बऱ्यांचेरय कोट्यांचेरय पावस ओत्ता, तो पक्षपात करिना. तर असलें बरेंपण देवातावन आमी जोडलां, तो आमचे थंय उदार जाला जाल्यार तें उदारपण पयलें आमी चिंतया, ध्यान करया, वळखून घेवया, आनी तेन्ना आमकांय हेरां थंय उदार जावंक साध्य जातलें. तुमचे थंय जायत्यांनी असलें बरें मन दाखयलां, नाम नांव सांगना, खंडीत आमचे हेरेकलें थंय बरें मन आसा. पूण तितल्यारच आमी संतुश्ट जायनासतना आनीक इल्लें सडतीक करूंक आमी प्रयत्न करया. भवन भणीनो, आमच्या उदारपणाक देवाचें उदारपण प्रेरण जावंक जाय. म्हळ्यार जे कशें देव आमचे थंय उदार जाला, तशें आमी हेरां थंय उदार जावंक जाय म्हणून सांपावलो आयच्या पयल्या वाचपांत सांगा लागलो. होच विशय आयच्या किर्तनांत मुखारून गेला, आनी किर्तनगार देवान दाखयिल्लें उदारपण वर्णिता. देवाच्या महान कृत्यां खातीर देवाक नावाडटा, देवाची स्तुती करता. कसलीं बेसांवां देवान वतल्यात. तो म्हणटा, देवान रचला सर्ग आनी संवसार, आकाश, पृथ्वी आनी दर्यो. उपरांत तो म्हणटा, सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरती, तो फटयना, फटी मारिना. तिसऱ्यान अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोडून दिता. चवथें, भुकेल्ल्यांक जेवण दिता. कैद्यांच्यो संकळ्यो तो तुटोवन उडयता. कुर्ड्यांचे दोळे उगडता. बागवल्ल्यांक नीट करता. परगव्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवींक तोच सांबाळता. देवाचें उदारपण हें. आनी आज हांव आनी तूं देवाचीं भुरगीं म्हणून आपोवंक शकता जाल्यार देवाचे गूण आमचे थंय आसूंक जाय. देवाचें उदारपण आज आमी हेरांक दिवंक जाय. कर्मेलीत सांतीन आविलाची सांत तेरेस म्हणटा, देवाक आज हात नांत, देवाक आज पांय नांत, देवाक आज दोळे नांत, देवाक आज कान नांत. तर देवाचे दोळे हांवें जावंक जाय, देवाचे हात हांवें जावंक जाय, देवाचे कान हांवें जावंक जाय. म्हळ्यार हांवें देवाचें उदारपण म्हज्या हातांनी हेरांक दिवंक जाय. हांवें कशें देव हेरांचे कश्ट पळयता तशें हांवें हेरांचे कश्ट पळोवंक जाय. कशें देव हेरांक कान दिता तशें हांवें हेरांनी उलयता आसतना, हेरांनी तांचे कश्ट दूख वांटून घेता आसतना सुस्नेकायेन कान दिवंक जाय. दिव्यांगी, तर हाका आदार ह्या किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. म्हज्या जिवांत उस्वास आससर सर्वेस्पराक हांव वाकणतलों. सगळ्या म्हज्या जिवितांत गितांनी देवाची स्तुती घातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. जासो आदार जाकोबाचो देव. जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी.
त्या सदैवान रचला आकाश, पृथ्वी आनी दर्यो आनी ह्या तिनांती आसा तें सगळें. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वाड. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनी जोड दिता तो. पुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो संकळी तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वाड. सर्वेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडटा. बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परगाव्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवेंक तो सांबाळटा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वाड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. भोवमगेच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अल्बर्टो फर्नांडीस कर्मेलीत, फादर स्टॅनी डिसोजा नगर शिवमोगा टाउन, जिओफिया शाइना क्रास्ता अबुधाबी टाउन, जेसिंता फर्नांडीस सेक्युलर कर्मेलीत मेळाची मीरा रोड मुंबई टाउन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच चिन्नू आनी दिव्या चेन्नई तमिळनाडू टाउन, सिप्रियन आनी लिल्ली वास सायन कोलिवाडा मुंबई टाउन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदेन थॉमस डिसोजा फजीर हाका सर्वीस परदेव सस्नीक विशय फोव करून म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.